like, subscribe and get notified. The Temple Committee of Devi Lehrai has blamed the past President Ganesh Gaonkar and the delay on the part of the administration for the stampede that occurred on 2nd May 2025. They denied the allegations made against President Dinanath Gaonkar, and other committee members refuted the allegations made by former President Ganesh Gaonkar at a press conference. They accused former President Ganesh Gaonkar for all the incidents that took place on 2nd May and demanded action against him. तेणे म्हटले की आम्ही सरकारी यंत्रणेकडे कसलोच पत्रव्यवहार करूंक ना म्हणून. वास्तव कितें आसा, जेन्ना नवी कमिटी आसा तेन्ना जी सद्याची रिटायरिंग कमिटी आसा, मावळती कमिटी, तेंच्यांनी पत्रव्यवहार करपाक जाय सरकारा कडेन की एक समजा जॉयंट मिटींग घेवपाची आनी कशें एडमिनिस्ट्रेशन कशें जात्रा करून घेवपाची त्या संदर्भात एक. दुसरो विषय कसो आहा की जे आमी कावळ्या रानांतसून लाकडां हाडटा होमखाणा खातीर, त्या लाकडां खातीरूय तेणी पत्रव्यवहार करूंक जाय आसलो, पूण तेणी कसलोच पत्रव्यवहार करूंक ना. कित्याक आमी फायली पळयली तेजेर, त्या फायलींनी व्हडलेशें कांय कॉरस्पॉन्डन्स कांयच ना. 1 तारखेक आमी चार्ज केल्ल्यानंतर 2 तारखेक आमी पत्र बरयलें हेका मामलेदाराक. 2 तारखेक पत्र बरयलें की सेलिब्रेशन एन्युअल जात्रा फेस्टिवल ऑफ श्री देवी लहराई, आणि 2 तारखेक बरयल्या नंतर आमकां मामलेदारान 15 तारखेक आमकां नोटीस काडली की 16 तारखेक मिटींग घेता म्हणून. आमकां तेच्या बद्दल कांय ना, पूण एक 15 दिसाचो टायम आमचो पिड्ड्यार गेलो आनी तयारी करपाक मातशी आमकां डिले जाली. आमी रावले कोणाचेर जे आज पर्यंत जे चलत आयला, मामलेदारान जॉयंट मिटींग घेवपाचें आसता आनी कशें अरेंजमेंट करपाचें जात्रेची पळय तें ठरोवपाचें आसता. आनी कित्याक ते एडमिनिस्ट्रेटर आसल्या कारणान आमी ताबड आमकां जाय तशें करूंकूय शकना. मामलेदार स्वता येवंक ना, जॉयंट मामलेदार 2 येयलो माजीक साहेब, आनी तेणी मिटींग घेतल्या नंतर काही मिनिट्स तेणी तयार केले. मिनिट्स आमकां 25 तारखेक तेणी जाल्लें आनी तितून तेंच्यांनी अशें ठरयलें की एक रिव्यू मिटींग घेवपाची, 25 तारखेक रिव्यू मिटींग घेवपाचें कन्फर्म केलें. तेच मिटींगेन थारलें. तुमकां सांगपाक डेली मिटींग आसले पळय न्हू, तितून काही इन्स्ट्रक्शनां दिलीं. हांव तुमकां डिटेल्सान बसना, पूण इम्पॉर्टंट इन्स्ट्रक्शन दिली पळय न्हू, तुमकां मातशें हें करता. द प्रेसिडेंट ऑफ द मॅनेजिंग कमिटी हॅज रेज्ड द इश्यू विथ रिगार्ड्स टू द control of crowd at the temple site of Mahamaya Temple, Homkhand, and road approaching to the temple. However, with regard to the controlling crowd, the PSI Bishorim Sri Jayaprakash Jankar expressed their views that the very purpose of the congestion of the crowd is because of allowing set up shop on both sides of the road. हांगासर सांगपाचें तात्पर्य कितें की जे कंट्रोलिंग पुलीस डिपार्टमेंटाच्या वतीन PSI आयिल्लो, PI येवंक नासलो आनी तेणें हेतून केलें, पूण तें हांगासर त्या प्रमाणे कांय जावंक ना. पूण आमी कोणाचेर एलिगेशनूय करूंक ना, कित्याक आमकां जात्रा एक थंडपणान जाल्ली जाय आशिल्ली.